Like, subscribe, and get notified. Around 300 tribal youth are participating at the 3rd Tribal 8A-side football tournament being held at Laimati Football Ground, Davolim. The tournament is organized by Youth Hostels Association of India and association with Director of Sports and Youth Affairs Government of Goa. The finals will be played on 12th January at 4:30 p.m. The winners and runner-up will be given cash prizes plus trophy. आम्ही 8A-साइड ट्रायबल टुर्नामेंट हांगा दवोली ग्राउंडार घडोवन हाडिल्लो आसा. मुख्य कारण कितें आसा, ट्रायबल जे आसा आमचे यूथ हे भागांत आसात आनी तांकां मुखार काडपा लागून असले तरेचे टुर्नामेंट आमी घडोवन हाडटा हांगसर. आनी हो आमचो तिसरो टुर्नामेंट म्हणजे 2019 सुरू जाला, मागीर 20, 21, 22, 24, 25 मदीं खाडा पडिल्ला. आतां परत अंदू जालो आनी तुमी ते सगळे ट्रायबल ऑल ओव्हर गोवाचे इंटर विलेज जे पळय आसा टिमी त्यो हांगा पार्टिसिपेट जातात. आयज टुर्नामेंटाचो पयलो रावंड आसा आनी अशें करून फाल्यां दुसरो रावंड आनी फायनल गेम फाल्यां जातल्यो सगळ्यो. आनी आमकां खुशी भोगता सांगपाक कितें, हो आख्खो टुर्नामेंट डायरेक्टर स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स गव्हर्मेंट ऑफ गोवान हांच्या पालवान आमी घडोवन हाडटात. हातूंत सुमारे 300 भुरगे पार्टिसिपेट जातले. विंगड टिमी आसा, विंगड गांवचे टिमी आयिल्ले आसा आनी आतां टुर्नामेंट सद्या चालू आसा. कसले फॅसिलिटी दिता हांगा? सद्या आमी कितें केलां, तांकां टिमीक उत्तेजन मेळपाक लागून आमी सकाळचें येना फुडें तेंचें रजिस्ट्रेशन करतात आनी तांकां च्या धाडटात. च्या धाडटकीर मागीर तेंची गेमी सुरू जातकीर तेंचे मदीं सुरू जातकीर जे पळय तांकां विकनेस येता ताका लागून आमी तांकां लागून ड्रिंक्स दवरलेले आसात, टायम ड्रिंक्स. आनी मागीर दनपारां जेवण तशेंच सांजची च्या, असो कंप्लीट दिसाचो तांकां आहार दितात आमी. आनी तेच्या भायर तांकां सामकी बरी प्रायजां आसतलीं, कॅश प्रायजीस प्लस ट्रॉफीज आसात, तातूंत मुखार दिश्टी पडटा. आनी तेंची फक्त हे वाडोवपाक, प्रोत्साहन वाडोवपाक, भुरग्यांक वयर काडपाक